इशू म्हणजे आमी असली घरा कडेन आमकां हे कांयच खबर ना. मागीर आमकां जेन्ना ताका हें जालें न्हू, ताका मारला म्हणून आमकां हेचो पुलिशेचो कॉल येयलो की अशें अशें अमके साहिलाक जाला, ताका जीएमसीन व्हरता म्हणून. सो ताका आमी जीएमसीन हाडला म्हणून आमी डायरेक्ट जीएमसीन येयली. पळय जाल्यार तेजे सबंद तकली बीन सगळी तेजी फुटला. तेजेर असो अटॅक केला की सामके जाणाकून तो सामको चड हें आसा. सो हांव कितें म्हणटा की बाबा पळय तुमी तुमची कितें बारीक बारीक झगडी आसा न्हू, ती इतले मरेसर तुमी हें करनाका न्हू. म्हणजे एका मनशाक आतां तिका पळय बापूय ना, आवय आसा, एक आवय आपली काम करता आनी त्या दोनी भुरग्यांक ती भयण आनी तेजी आवय आसा. सो ती तांकां कितें करता, पोसता, करता कितें तरी हें. आनी त्या भुरग्याचेर जर अटॅक जाता, त्या भुरग्याचेर अटॅक जाता आनी त्या भुरग्याक जर आयज कितें जाल्लें जाल्यार हेका जबाबदार कोण? आनी एक सांगपाक म्हटल्यार मेन कारण कितें आसा जाणा, त्या दिसा आमच्या थंय ओडशेलान भुरगे सगळे खेळटाले भाटान. सो भाटान भाटान भुरगे खेळटाले आनी खंय घरान काय खेळोंक शकना न्हू, भाटान खेळटले. सो थंय कितें जालें जाणा, थंय हे पळय एक आमचे ओडशेल गांवाचे चेडूं तें, ताका लग्न करून चिमला दिला. पूण ते आपल्या आई बाबाच्या घरा रावता, ओके राव, आमी तुका कांय म्हणना. पूण त्या दिसा तूं थंय वचोन ताका डायरेक्ट तूं साहील हांगा यो तुका कितें तें दाखयता म्हणपाक रिजन कितें? साहील हांगा यो दाखयता रिजन कितें? तुका तेणी कितें केलां? तुज्या आंगाचो कुडको काडला, तुका कितें केलां? त्या दिसा तेणी कितें सांगलें, तुका कितें तें आपूण दाखयता म्हणून सांगलेलें. तें तेणी आयज हें पळय आमकां कितें तें दाखोवन दिल्लें आसा. आनी आमचो सगळो वाडो गांवभर आमचो लोक आसा पळय, तेणी कितें तें दाखोवन दिल्लें आसा. आनी आमकां आतां न्याय जाय. आतां ह्या भुरग्याक कितें जाय जाल्यार कितें करपाचें आमी? आतां तो येतलो तुमकां आनी तुमकां स्टेटमेंट दितलो, तेन्ना तेज्याच तोंडासून तुमी आयकात की तेजेर अटॅक कोणें कोणें केला तो. आनी हेका कारणीभूत आमच्या वाड्याची 3 जाणां आनीक आसा. ऑलरेडी तेणी 2-4 नांवां सांगला कोणी तेजे अटॅक केला ते. आनी आतां 3 नांवां तो डिक्लेअर करतलो. आतां तो स्कॅनाक गेला, थंय स्कॅन करता ताका. बरोच ताका मार ताका हें केला, तेंच्यांनी घातला. सो आमच्या वाड्या वयल्या लोकांनी तुमकां कितें सांगूंक जाय तें सांगलां. आतां म्हाजें एक आसा, हांव कितें म्हणटा, भुरग्याक खंयचें हें जालें न्हू, झगडी तुमी काबार करपाची. अशें ताका जिवी मारपाचें न्हू. जिवी मारपाचो हे कोणाक अधिकार ना, कोणाक मारपाक अधिकार कोणाकूच रायट ना. तुमचें कितें आसा तें तुमी पर्सनल तुमी हें करपाचें, सेटलमेंट करपाचें. पूण इतले मारीसर, इतले भुरग्याक ते मारीसर आतां न्हू ताका पळोवपाक जायना, तेजे कडेन चलपाक जायना, तेजे कडेन ताका म्हणटा आपणाक कितें जाता म्हणटा, जायना म्हणटा आपल्या कडेन. आतां भुरग्याक कितें जाय जाल्यार ते आवयचें कितें जातलें तुमी सांगा म्हाका, कितें जातलें? सो तुमी आमकां आमी तुमच्या कडेन रिक्वेस्ट करता आनी तुमच्या कडेन मागता की आमकां हे पळय कितें हें जालां चल्लां, आयज कितें जालां आमच्या वाड्यार. अशें आमच्या वाड्यार आमचे जायते भुरगे आसा. भुरगे खंयचे ते दोगूय? ते दोगूय भुरगे 2 जाण ते तालिगांवचे. एकटो भुरगो आसा तो चिमलाचो आसा आनी एकटो भुरगो आसा तो ओडशेलचो आसा. आनी आनीक 3 जाणां ओडशेलची आसा, ती तुमकां तो नांवां दितलो. हे सगळे जाण वांगडा हे आसले? 3 न्हू, हे सगळे तेणी कितें सांगलेलें, एका हितून त्या दिसा ते झगडोंक येयला न्हू, तेन्ना तेणी कितें सांगलेलें, तुका कितें तें आपूण दाखयता तें तेणी दाखयलें. तर आतां नांव येवन तुमकां डिक्लेअर करतलो. आनी दुसरी गजाल म्हटल्यार हे भुरगे 2 जाण तालिगांवचे आसा, एक चिमलाचो आसा आनी एक आमचो ओडशेलचो आसा. ओडशेलचे आनी 3 जाण, टोटल 4 जाणां आसा ओडशेलचे. तेतूंतले एकाचें नांव तेणी डिक्लेअर केलां आनी 3 नांवां तुमकां आतां तो येवन तुमकां डिक्लेअर करतलो कोण कोण आसले. सो आमी इतलेच तुमच्या कडेन रिक्वेस्ट करता की अशें आमच्या वाड्यार जायते भुरगे आसा, ते भुरग्यांचेर असो आनी परत हें जावचो न्हू. आनी आमच्या वाड्या वयले भुरगे इतले हे आसा ते कोणाचे काय वाटेक वचना काय ना. येयल्ल्या दिसा कितें जालें न्हू, ना आपणाक हें करता तें करता अशेंच तेंचे एलिगेशनां घालता, अशेंच तांकां पुलिशेन वचून कंप्लेंट घालता. आमच्या भुरग्यांक वाड्या वयल्या भुरग्यांक न्हू दामून दवरूंक सोदता. ते अशें तेंच्यांनी करचें न्हू. माझ्या फाटल्यान बसलो होतो, घेवन रायस बॅग घेवपाक म्हणून गाडी तारयल्ली. फाटल्यान देवांकूच ना, ते कोण आयले आनी ताका मारलं लागले. कितें बेश्टे मारले की रॉड बीड कितें जालें? कांय खबर ना, पूण बेश्टे मारूंक लागले ताका. येयल्यान आडो उडयला. कितले जाण आसले? एकदम 3 जाण आसले. 3 जाण आसले. ते शॉपार जाली झगडी? हय, शॉपार फुडल्यान. खंय ते एक्झॅक्टली? तालिगांव अशें मारला. आशा माला कडेन? आमचे ओडशेल ना, वयत्यान देंवता आसतना. वयत्यान देंवतना? ओडशेल थिंगा वयता आसतना. कितले 3 जाण आसले? 3 जाण आसले. आतां हेका बरें लागला मार? हय, लागला ताका मातसो. बिडींग भरपूर जालें ताजें. कित्याक लागून बी झगडी जाल्ली खबर आहा तुका? ते 3 जाण येयले आनी मारून गेले? ओके. हातीन कितें आसले बी? बेश्टे मारलो? मागीर कितें रॉड कितें आसलें तेज्या? रॉड आशिल्ले.